नमस्कार येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन हालींच्या दिसांनी एक बातमी जाली आनी ताजे उपरांत पुराय गोंयचें राजकारण एका वेगळ्या दिशेन वचपाक सुरवात जाली ती म्हणजे गोवा फॉरवर्ड पक्ष आनी काँग्रेस हांच्या मदीं जाल्ले एलायन्साची घोशणा. आजून निटीग्रिटीज जावना पूण एलायन्स जातलें हें सद्या गॅरंटीड आसा. ह्या एलायन्सा उपरांत आमी आनी एक राजकीय घडणूक पळयली ती म्हणजे तृणमूल काँग्रेस पक्षान ह्या एलायन्साक अनहोली म्हटलें आनी सेगीत पत्रकार परिशदो घेवन गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे मुखेली विजय सरदेसाय आनी काँग्रेसीचेर टिका करपाक सुरवात केली. ह्या सगळ्या मुद्दे घेवन आनी हेजे विशीं विचारपा खातीर आमी आयिल्ले आसा मेळपाक विजय सरदेसाय, देव बरें करूं सर. एक म्हणजे एक फर्स्ट येता की जयेश साळगांवकाराक तुमी दवरला खंय की गिफ्ट इट टू BJP म्हणून. सो इट्स ऑलवेज सेड की तुमी खंय तरी समवेर यू आर इन टाय अप विथ BJP टू हेल्प देम आउट. तूं कितें म्हणूंक सोदता की जयेश साळगांवकाराक BJPन आमी धाडटात अशें दीस इज द एलिगेशन अगेन्स्ट. सो आतां पयलीं जयेश साळगांवकाराचेर येवया. जयेश साळगांवकार त्या दिसा आमी जेन्ना आमची लेजिस्लेटीव पार्टी अशी गेल्ली बाब राहुल गांधीक मेळपाक, तेन्ना जयेश साळगांवकर थंय नाशिल्लो. आतां नाशिल्लो कित्याक? ताणें सांगलें की ताका एक कोण तरी ताजो शेजारी आनी तो ताका लागींचो तो भायर पडलो म्हणून, एक्सपायर्ड. ताजे खातीर तो येवंक शकलो ना म्हणून ताका आमी तिकीट धाडिल्ली. म्हणजे तुका तिकीट दाखोवंक जाता ऑफ द फ्लायट, विस्तारा फ्लायट, सकाळची फ्लायट जी दिल्ली आहा ती ताका तिकीट धाडिल्ली पूण ताणें ती तिकीट वेस्ट केली. तो आयलो ना. ताजे मागीर त्या रातचे हांवें पणजेचो आमदार बाबूश मनसराताचें एक स्टेटमेंट पळयलो की जो मनीस थंय ना तो मनीस आमच्या पक्षान केन्नाय येवंक शकता म्हणून. हां, थंय ना तो आपल्या कडेन आसपाचें ना, येतलो म्हणून तो. हां. इट वॉज सॉर्ट ऑफ अ स्टेटमेंट विच आय अंडरस्टँड हॅज बीन टोल्ड टू हिम बाय द ऑर्गनायझेशन सेक्रेटरी सतीश धोन टू बी मेड. हो स्टेटमेंट करपाक ताका लायिल्लो आहा की जयेश आतां येतलो म्हणून. म्हळ्यार आमी जी ती युती थंय केली ताजी फूक काडपाक जयेश एक कोण व्हडलो आनी तो आतां येवपाचो आहा. ह्या ताजे स्टेटमेंटाचें बेजिकली रेफ्युटींग शूड हॅव बीन डन बाय जयेश. हें जयेशान रिफ्यूट करूंक ना. आमी जयेशाक शो कॉज नोटीस धाडिल्ली आहा. सो जयेश BJPन वता असो आवाज आसा. BJP ताका केन्नाच्यान फोडपाक ट्राय करताली. आमी अशें तशें दुसऱ्या प्रेशरान चड करून विनोद पालेकार सारको रावलो म्हणून ताका ताजी कंपनी नाजाल्यार तो तेय दोग जाण एक जावन वचपाचे. जस्ट MGक जें जालां ते BJP आमकांय करूंक सोदताली. सो यू गिवन अप ऑन जयेश No, साळगांवकर. I have not. It's not a question of having given up, but circumstances prove that BJP is a sinking ship. They will do anything to try to see that the advantage of this opposition unity does not reach every nook and corner for the opposition. So, just to puncture the spirit, the elation that has come because of this unity, they will do anything. आनी हें करपा खातीर असले जे दिशाभूल जावपी स्थिर नाशिल्ले नवे राजकारणी हांकां गरो घालप हें एक साहजीक जाता. आनी म्हाका दिसता तें ताणी करपाक स्टार्ट केलां. आमी जयेशाक काल एक डिसिप्लिनरी एक्शना खातीर आमी ताका शो कॉज दिल्ल्या पार्टीन आनी वी आर अवेटिंग हीज रिस्पॉन्स. सो BJP कडेन आमचें कसलेंच नातें ना. ऑन द कॉन्ट्ररी BJP आमच्या आमदारांक फोडूंक सोदताले केन्नाच्यान. हांव म्हणून ते आमदार फुटूंक ना आनी विनोद पालेकार सारको रावलो म्हणून ताका कंपनी मेळूंक ना आनी आमी राखून दवरला. जे MG आमदारांक पसून ताणी फोडले. MG सगळ्यान ओल्डस्ट रिजनल पार्टी ती फुटली. आमची नवी रिजनल पार्टी आमी फोडूंक दिवंक ना. आमचे सगळे पक्ष आयले फोडपाक. म्हळ्यार हे नवे आयले तेय बी आनी गोंय चलयताय तेय बी. आज तांचे भितर रिलेशन अशें दिसता की ते जॉयंट वेंचर कोण TMC आनी सारकें क्लियर BJP. कट दिसता. कित्याक हें जे आमची एकवट जो आमी केला हो एकवट केला BJP घरा धाडपाक. अलायन्स विथ काँग्रेस. अलायन्स विथ काँग्रेस इज टू सेंड BJP होम. सगळ्यांत दुखला कोणाक चड कोण उलयतात?
अरे तुमकां प्रॉब्लेम कितें आहा तुम्ही म्हणला तूं 40 सीट घालतले घाला बरं तुमी ते 40 सो टीएमसीन जे स्टेटमेंट्स केले पळय टीएमसी म्हणटा आतां आमी 40 सीट घालतले तुम्ही बॅक ते बिट्रेयल म्हणटा एंटायर हातून कोणाचो बिट्रेयल रे एक म्हणजे तुम्ही पयलीं तांचे कडेन वचपाचे आशिल्ले मायट बी दॅट इज अ बिट्रेयल कितें आमी कितें भाड्याक पडल्या आनी कितें आर बी बॉन्डेड लेबर ऑफ दीस बंगाली पार्टी आमी स्वाभिमानी गोंयकार मरे तूं येवन कितें म्हाका मर्ज कर म्हणून सांगतलो तुजे बापायचे बेस्ते मर्ज करपाक सो दॅट पक्ष आमी घडयला आनी मर्ज करून यू आर नॉट ब्रिटीश ईस्ट इंडिया खूब कंपनी जाणांक खबर ना त्या दिसांनी एक्झॅक्ट कितें जालें की पळय बीजेपी तृणमुलान थ्रू आयपॅक हॅड अप्रोच मी टू बी देअर फेस अँड दे वॉन्टेड अस टू नॉट मर्ज द पार्टी बट कॉन्टेस्ट ऑन देअर सिम्बॉल सो आमी ताचेर विचार करून आमकां अशें दिसलें की दीस इज अ टेक्निकॅलिटी तूं तुजे पक्ष आहा तो पक्षाक सायडीन दवरता आनी दुसऱ्या पक्षाच्या नांवान उबो रावता हातून गोंयकारपण खंय आयलें हातून तुजी अस्मिता खंय आयली हातून तुजी आयडेंटिटी म्हणटी कितें जाली सो यू आर बेसिकली सेलिंग युअर सेल्फ ओनली बिकॉज दे हॅव गॉट मोर मनी अँड मोर रिसोर्सीस अँड आयपॅक टीम दे हॅव मोर होल्डिंग्स अँड बॅनर्स दॅन मेंबर्स आनी ते होल्डिंग आनी बॅनरा खातीर तुजें नांव येतलें फोटो येतलो म्हणून तुवें त्या पक्षान जॉयन जावप बेसिकली तुका गन पॉयंटाक ते हाडटात हें अशें तांचो प्लॅन आशिल्लो आतां आमी आमचें अस्तित्व राखलें आमी जें कितें पयलीं म्हणटाले 2 वर्सां जालीं की टीम गोवा म्हणटा ती घडोवंक जाय ती टीम गोवा घडोवपा खातीर पयलो स्टेप आमी मारिल्लो आसा ताजे पयलीं टीएमसीचेर म्हाका हें बिकॉज देर आर वेरियस एलिगेशन्स अगेन्स्ट यू आनी तूं एक पयलें आमी की टीएमसी हॅज बीन टेकिंग प्रेस कॉन्फरन्सीस आफ्टर प्रेस कॉन्फरन्सीस टर्मिंग दीस एज अनहोली अलायन्स ते म्हणटा की तुमी बीजेपी काडलो 2017 तसल्या मनशाक घेवन परत एकदां काँग्रेस हातून मैदानान वता आनी लास्ट टायमी म्हणटा हे दोगांनी मेळून बीजेपी काडिल्लो बरें पयलें तुका फर्स्ट क्वेश्चन हांव हें करता की ते म्हणटा टिपिकल विजय सरदेसाय की जयेशाक आमी दवरला तो म्हणला ताजो क्वेश्चन आमी पूर्ण विराम हाडया थंय जयेशाक हांवें तुका क्लियर सांगलें की जयेश जें कितें करता तो ताजें तकलेन करता आमी ताका शोकॉज धाडल्या ती शोकॉज तुका मेळटली आनी ताजेर आमी एक्शन घेतलें आमकां जर रिप्लाय मेळना जाल्यार आतां म्हजो प्रश्न टीएमसीक आहा टिपिकल विजय सरदेसाय तुमी म्हणटा न्ही आतां एक एनसीपीचो आमदार आसा जो बीजेपीच्या सरकाराक डायरेक्ट सपोर्ट करता इश्यू बेस्ड म्हणटा चर्चेल आयले म्हाका ताका टीएमसी पार्टीन भितर घेवची ना म्हणून सांगूं शकता दीज आर नॉट डबल स्टँडर्ड्स ऑफ टीएमसी कॅन दे से ऑथॉरिटिवली दॅट एनीबडी हू सपोर्ट्स द बीजेपी गव्हर्मेंट इश्यू बेस्ड ऑर अदरवायज वी विल नॉट टच इन हें सांगूं शकता ते सांगूं शकना सत्ता जाल्यार दीस इज माय चॅलेंज टू देम आन्सर करा दुसरें जेन्ना टीएमसी वॉन्टेड मी टू बी देअर फेस अँड लीड देम इन गोवा वॉज दॅट अ होली थिंग टू डू or was it unholy? Subsequently, I refused when I met Honorable West Bengal Chief Minister, Mamata Banerjee, and I said no to merger. तेन्ना तिजो काउंटर ऑफर कितें आशिल्लो एक फेडरल फ्रंट करुया आमी नॉन बीजेपी नॉन काँग्रेस आनी ताजो तूं फेस जा ओ लीड इट दॅट अलायन्स वॉज इट होली ऑर अनहोली राहुल गांधीचो हात जर वयर काडलो जाल्यार तें अनहोली जाता आनी तुमचें जर हांव लीड करपाचो आशिल्लो तेन्ना तुमची ऑफर आशिल्ली तें होली अलायन्स हो प्रश्न तांकां पडतो सो सी ऑल दीस आन्सर्स वील हॅव मोर क्वेश्चन्स दोज क्वेश्चन्स वील बिकम माय आन्सर्स अँड दोज आर क्वेश्चन्स फॉर देम टू आन्सर तिसरें अलायन्स केलां ओ टीम गोवा म्हणटा तें आमी घडयलां बीजेपी उडोवपाक दुखता टीएमसी कित्याक आनी ह्या दिसांनी बीजेपी टीएमसीचेर एकूय उतर कित्याक उलयना शांतादुर्गाचेर येदो व्हडलो इश्यू जालो आतां आवाज कांय ना सो यू सी देर अनहोली अलायन्स बीजेपी एंड 100% देर इज अ कोल्युशन सी दे आर टार्गेटिंग ओपोजिशन युनिटी दे आर नॉट टार्गेटिंग द बीजेपी एट ऑल काल तांचो हांवें स्पोक्समॅन एक उलयता तो पळयला की आय हॅव कॉम्प्लिमेंटेड म्हणटा तो this Sawantwadi Sarkar for throwing these people out when they were thrown out of the cabinet.
So he's continuing what he was doing then. They're basically mercenaries. The people whom they have taken are also mercenaries and they're continuing their role. Why are they? So, question to the BJP is, why is the BJP silent on TMC these days? काय चुलयना मरते तांचे कित्याक असो मोग कितें जालो? चवथें की एक घडणूक जाली. आतां काल TMCन सगळ्या पेपरांनी ते जायराती घाल्या दुसरा धक्का म्हणून आनी म्हजो आनी बाब राहुल गांधीचो असो हात वयर काडून सेकंड बिट्रेयल सेकंड बिट्रेयल म्हणून घाला. फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज डिफेमेटरी. आज ते लोकमताच्या पेपराचेरूय आयला आनी ताका म्हाका दिसता नोटीस वतली. इशू असो आहा की 2017 आमी जें कितें केलें मनोहर पर्रीकराक सपोर्ट करपाचें हें आमची चूक न्ही अशें म्हाका दिसली. पूण जेन्ना मनोहर पर्रीकर पडलो मेलो तेन्ना आमी सपोर्ट विड्रॉ करूंक जाय आशिल्लें आनी भायर बसूंक जाय आशिल्लें. ही हांवें चूक केली म्हणून लोकां कडेन कितल्याचदा हांवें माफी मागिल्ली आहा गोंयचे जनते कडेन. म्हजो प्रश्न TMCक आहा. मणिपुरान एक तांचो आमदार रोबिंदो सिंग म्हणून हाणें बिरेन सिंग म्हणटा ते BJP गव्हर्मेंटाक सपोर्ट केलो. TMCचो लोन MLA supported the BJP in 2017 to form a government against the mandate given by the people. The people had given a mandate to Congress. The TMC MLA supported BJP, allowing him to form the government. Biren Singh, who remains the chief minister till date. Did the TMC apologize to the people of Manipur for foisting a government on them which did not have the people's mandate? It's like So what I'm trying to say is, in Manipur, what you did is holy. What we did in Goa is unholy. So, गोंयची जनता पिशी न्ही. TMCचें आदलें कितें रूप आहा पळय, TMC has at one time considered BJP to be their natural ally. There is a statement by their leader. All this cannot be erased from history. Today, everything that you say remains for the record. So, म्हाका दिसता TMC has lot to answer. And these are the questions that I am putting to them. why do you think everything is becoming TMC versus Congress GFP? It should not become that. See, this is what I have been thinking. Why should it be Congress GFP versus TMC? No. All of us should be against BJP. See, प्रशांत किशोर जो व्हडलो स्ट्रॅटेजिस्ट, तो आयपॅकाचें सगळें पळयता आनी तो गोंयांत रावन हें सगळें करता. ताणें एक म्हणिल्लें आहा की मोदीक 3 मतदारांचे भितर एक मनीस मोदीक मत मारता, म्हळ्यार 2 मनीस मोदीक मत माननात. द स्पिरीट ऑफ द 2022 इलेक्शन शूड बी जे 2 माननात तांचे भितर एकवट हाडप, तांचे भितर युनिटी करप आनी BJP आनी मोदीक मारता ते वोटरांक हारोवप. Are you also looking This should be the narrative of the 2022 election. Now, in that same interview or interaction with the intellectuals in Museum of Goa, Prashant Kishore also went on to say that Modi is not going anywhere. He is remaining for 30 to 40 years, 3 to 4 decades. Now, my question to the TMC, especially आमचो 4.5 वर्सांचो राज्यसभा MP, राज्यसभा MPक 6 वर्सांचो टर्म आसता, हो 4.5 वर्सांचो आहा. ताणें उत्तर दिवंक जाय. Do you agree or do you disagree? You're talking about Louisine Fadil. Yes. Do you agree or do you disagree that Modi will remain? And if you disagree with Prashant Kishore, why do you not criticize him? Have you gone on record to say, na Modi उरचोत ना, आमी 2024 ताका वडयतले म्हणून? So are you looking at So I'm just putting counters. See, what I'm only trying to say, don't fool the people because you have money. Only होर्डिंगां घाली, पेपरांनी त्यो जायराती घाल्यो, हे हाका सगळे पयशे जाय. एडवर्टाइजमेंट एक फुल पेज पेपरान घालपाक. See, we are a regional party. We don't have this type of resources. But your money, where is it coming? And why is it come at the last minute? Especially at a time when the people of Goa have very clearly, comprehensively decided that we will throw the BJP out. What they required was only an alliance. Team Goa coming together, which has begun. So, see, एक Goa forward and Congress आयली म्हणून जायना.
खूब बरे बरे लोक आसा, आमदार आसात, इंडिपेंडंट आमदार आहा, बीजेपींतले बरे आमदार आसताले जे गोंयाक गोंयचो एक बरो फुडार पळयतात. हे सगळे जॉईन जावपाचे आहा. TMC should join your alliance. No, no. The way TMC is acting today, they are saying we are going to contest 40 seats. So where there is a chance of any alliance now? ती काँग्रेसही आली म्हणटाली आपण वी आर गोइंग टू कॉन्टेस्ट. म्हणटाली ती जाली ना रे. आता पयर सी लेट अस नॉट टॉक ऑफ द पास्ट. या बट नाव Let us talk of the TMC, recent past. are you willing to take TMC on board after all this If the bad blood? If the TMC is serious to defeat the BJP, at the moment the TMC is serious to defeat opposition unity. If they are serious to defeat the BJP, they themselves will understand what is to be done. See, every party has got that chauvinism. आपलो एक सेल्फ रिस्पेक्ट आसता. सगळ्यांक दिसता आमी 40 सीट लडोवचे. तातूंत हांव एकलोच आशिल्लो जो सांगतालो कमी सीट लडोवया, स्ट्रायक रेट वाडोवया. I believe in that principle, okay, not to spread things. But they may have a different thing. They may be looking for percentage vote for recognition as a national party. So that is not my requirement. So my requirements are different. Their requirements are So different. you think TMC's entire Goa plan is to get percentage votes for recognition of a political party, the national party? Looks like. Otherwise, why would they not have more members and less? Why would they not have membership more than the holdings that they have? आज होल्डिंगां तांची चड आहा, मेंबर कमी आहा. सो हें सगळें जगाक खबर आहा. आनी ते म्हणटात वी आर द ओनली पार्टी. वीच इज द ओनली पार्टी? ओनली द होल्डिंग्स आर द पार्टी. ही होल्डिंग पार्टी जाली आतां. दीस इज नॉट एंड क्लियरली ओपोजिशन युनिटीच्या विरुद्धान तुवें स्टँड घेवप म्हळ्यार तूं बीजेपीची बी टीम. So you're terming TMC as B team of making BJP. it very easy for the people of Goa to understand. जो मनीस ओपोजिशन युनिटीचे विरुद्ध उलयता तो कोणाच्या खातीर उलयता हे बीजेपीचे बेनिफिटा खातीर उलयता. म्हणल्यार तूं कोण जालो, आयदर तूं बीजेपी जालो नाल्यार बीजेपीची बी टीम जाली. Are you looking this as a betrayal? और whose betrayal? TMC is betraying opposition's unity, or TMC is betraying that narrative of anti-BJP sentiment? TMC is not at all talking about opposition unity. TMC wants to destroy the Congress first and then from their ashes raise a party. हे सगळें आमकां गोंयकारांक बरें पडपाचें न्ही हें खबर. I'll just tell you what will be the state of Goa. What TMC wants is what has happened in the urban local body elections in Tripura. त्रिपुरा कितें जालें? त्रिपुरा 300 कितले ते 30 कितें सीट तांचे लोकल बॉडी इलेक्शन तातूंत 326 काय सीट हांकां मेळ्ळे, कोणाक बीजेपीक मेळ्ळे. -4-5 seats. TMCक मेळ्ळो 1, लेफ्टाक मेळ्ळे 3-4 आनी उरले काबार 326 बीजेपीक दिले. आनी एदी व्हडली कॅम्पेन जाली, सुप्रीम कोर्टान केले, झगडली, वायलन्स रिलेटेड. वॉट इज ऑल दीस? Eventually you gave such a resounding victory to the BJP in Tripura. I hope this is not the plan. Is that your fear in Goa also? It is my 100% fear that they are trying to recreate Tripura in Goa. Otherwise, they should tell us how Goa can be different. Why history will not be repeated in Goa by the behavior that they are adopting. Other than the fact that Goans are intelligent. Other than the fact that Goans do not fall prey to holdings and banners only and understand who the candidate is. ना जाल्यार तूं म्हाका सांग, जे त्रिपुरान स्थिती जाली पयर एक आठवडो जावंक ना, ती स्थिती गोंयांत जावची ना म्हूण कित्या वयल्यान तुज्यान सांगूं येता? कोणाक गॅरंटी दिवं येता हें जावचें ना? So it will be resounding victory for BJP. It could be the way they are going. When you only attack opposition and don't even speak a word about BJP. See, we are a political party which constantly attacks Right now it BJP. looks like a knee-jerk reaction. खंय तरी तांकां दिसलें की विजय आमचे बरोबर अरे आसपाचो विजय बरोबर कसो आसतलो? तुमी आमची पार्टी फोडली. पार्टीचो एक ऑफिस बेरराक फोडून तुमी त्या सायडीन घालो. म्हाका इल्लोय स्वाभिमान ना. म्हाका सगळें वळखतात हांव स्वाभिमानी म्हणून. सो हांव कित्याक कसो हाव कॅन आय एलाय विथ समबडी? सी, हाव कॅन यू, इफ यू थिंक दॅट आय एम युअर फ्रेंड or a natural ally, do you come and poach on your friend's party? What is this? Is this the Bengali way of doing it? So This for is like- for this us is not the Goan way for of doing us it. to understand, Yeah. Goa Forward Party doesn't look TMC as their natural ally. Not at anymore. all. Not at all. At the moment, the way they are behaving. See, they are keen on breaking other parties
not BJP. Tell me one leader of BJP of substance, बरो powerful, आमदार कोण तरी फुटून TMCन गेल्लो एक मनीस सांग म्हाका. काँग्रेसीचो फोडलो ताणें आमदार. इंडिपेंडंट एक आमदार तांचे बरोबर गेल्लो तो परतो आयलो. तुम्ही हाडलो परत ताका. Every action will have an equal and opposite reaction. Newton's law applies to politics also. तूं आमच्या वर्किंग प्रेसिडेंटाक फोडटलो आनी आमी ओगीच बसतले हांगा म्हजी मासत. तर आमी कित्याक आहा गोंयकार? तुमी व्हडले स्ट्रीट फायटर आसात रे. आमी स्ट्रीट फायटर गोंयचे. बंगाली स्ट्रीट फायटर्स विल नॉट विन गोवन इलेक्शन्स. गोवन स्ट्रीट फायटर्स विल विन गोवन इलेक्शन्स. गोंयकार आसूंक जाय. ते थंयचे स्लोगन, तांचे बॅनर, तांचे गळ्यान घाल्ले आनी तांणी बरोवन दिल्लें. ते स्पोक्समॅन उलयतात पळय ते तांणी आयपॅकान बरोवन दिल्लीं भाशणां तशीं उलोवन इलेक्शनां गोंयांत जिखना. गोंयांत यू गॉट टू बी अ नॅचरल. ते तुजें येता ते पोटतिडक आसूंक जाय जें कितें उलयता तें न्हू. ते आमकां पोटतिडक आसा हें सांगपाक सर्टिफिकेट म्हाका तांचें नाका. महुआ मोइत्रा जी उलयता पळय आनी ते आय हॅव रिस्पेक्ट फॉर हर एज अ पार्लमेंटेरियन. शी स्पीक्स व्हेरी गुड इंग्लीश. But that English, just because she speaks in English, doesn't make us inferior to her. आमी कितें कोंकणी उलयतात, आमी गोंयकार आनी आमचे मतदारांक कोंकणीन सांगून समजावून सांगप हें आमचें काम जाता. व्हडली इंग्लीश मारली म्हणून खरें जायना. So TMC will not click. ती कितें म्हणटा की म्हादय खातीर आमी कितें केलें? अरे म्हादय खातीर आमी सुप्रीम कोर्टान गेले. आमी वी हॅव नॉट बीन गेटींग सेटल्ड एनीवेअर. ती कितें खबर आहा गोंयचें? ती म्हणटा येते कोण ते आमचे ती लेबर गेट कितें केलें? अरे ऑर्डर्स घेतल्यो लोक आयुक्ता कडच्यान. आमी लाखांनी रुपया म्हणले आमचे बोल्सांतले आदवोगादांचेर ह्यो ऑर्डरी घेवपाक. आमी आतां डिस्क्वॉलिफिकेशनाचेर गेल्ले आहा कोर्टान वीच वील गीव अ एपीक जजमेंट फॉर द कंट्री टू फॉलो. 10th शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ते मर्डर जो जाता हांगा. The mockery of the anti-defection law. We have gone out to expose municipalities, municipal reservation. Indian खंय जावं ना ते गोंयान करून दाखयलें आमी की म्युनिसिपल रिजर्वेशनान फिक्सिंग करून जे कोल्युजन जाता विथ द स्टेट इलेक्शन ऑथॉरिटी थंय आमी करेक्शन हाडलें. हायकोर्टानूच न्ही सुप्रीम कोर्ट अपहेल्ड वॉट वी सेड एंड वी वर द पर्सन्स गोइंग टू द कोर्ट. सो वॉट शी नोज ऑफ गोवा. येता सांगता वॉट विजय सरदेसाय डिड वॉट ते कोणें सांगून दिल्ल्यो खबऱ्यो उलयता. पयलीं समजूंक जाय हे टुरिस्ट ते प्रमोद सावंत तेजें एकूच वस्त हांव आय एडमीट मानता की ही हॅज कॅटेगरायज देम वेल. हे टुरिस्ट तांणी हाडल्या ओपोजिशन युनिटी डिसरप्ट करपाक आनी गोंयच्या लोकांनी दोळ्यांत तेल घालून हांकां आयडेंटिफाय करचें. हे सगळे भाड्याचे बैल आयल्या मतां फोडपाक. आमचे फातोर्डा मतदारसंघान आमी असले कितलेच पळयल्या. सगळे इलेक्शनाक ते उबे रावतात मतां फोडटात. तांची सगळी कॅम्पेन BJP चलयता. आतां हांगा तांणी एक व्हडली टीम हाडल्या हाय प्रोफायल टीम स्ट्रॅटेजिस्ट. पूण हीच स्ट्रॅटेजिस्ट त्रिपुरा एक्टीव आसले नाशिल्ले सांग म्हाका तूं. So now I want त्रिपुरा रिजल्ट कितें आयलो? I want a statement from you. Do you believe that Prashant Kishore is a good strategist or you think he is a good strategist minus Goa? Prashant Kishore's record as a strategist is impeccable. But his record now is beginning to get sullied. The Tripura elections, they cannot say that IPAC was not involved in it. Everybody has read the papers, their active involvement is seen. They have only managed to give a resounding victory to the BJP, which I think even the BJP did not imagine. BJP पासून खंयचे स्वप्नांत चिंतूंक नासतलें की 330 सिटां मदीं 326 सीट ते जिखतले. ही विक्ट्री जी अर्बन लोकल बॉडी त्रिपुरा इलेक्शनान गेल्या आठवड्यात आयल्या हाका हाजें श्रेय मेळटा आयपॅकाक. सो द स्ट्रॅटेजी वॉज फॉर BJP. इट वॉज नॉट फॉर ओपोजिशन. So he's strategist for BJP. सी वॉट इज द रिजल्ट? इव्हेंच्युअली कितें जाता आतां हांव सगळें हें उलयलें आनी हांव जर जिखलो जाल्यार श्रेय म्हाका मेळटा जैताचें. सपोज हें सगळें उलोवन BJP जिखली जाल्यार कोणा खातीर हांवें हें सगळें उलयलें? एफर्ट घेतलो हांवें. End result is what? एंड रिजल्ट शोज फॉर whom you are working. ओके आता हे अलायन्स तुमचे काँग्रेसी बद्दल खुबशे लोक गोंयकारांक अजून कळूना. एक दे आर युजींग द वर्ड की गोवा फॉरवर्ड हॅज सपोर्टेड काँग्रेस.
डज दीस ऑल्सो मिन्स इट्स नॉट एन अलायन्स पूण तुमकां गरज आशिल्ली म्हणून तुमी तांचे कडेन गेले? See, let us not look. You see, there can be different interpretations of any political action. You know that elections are 2 months ahead, 2.5 months, 3 months at best. इतले लागीं तेकिल्लें आहा इलेक्शन. गरज आहा की क्लियर कट अलायन्स आनी हो कोण कॅन्डिडेट हें आमकां कळपाक जाय. म्हज्या कोतान म्हाका दिसता की गोंयाक रिलिबरेट करप 60वे मुक्ती वर्साचे सोहळो खरोच जातलो बरो. 19 डिसेंबराक आमी एक कोजंट अलायन्स सगळे कोण जॉईन जाता ते हे बाबा मनीस हे तुमचे कॅबिनेट आसतले हें आमी गोंयचे जनतेक दाखोवन दिवप. हें जर आमी केलें जाल्यार वी वील बी रिलिबरेटिंग गोवा फ्रॉम द भ्रश्टाचारी जनता पार्टी गव्हर्मेंट. हें आमी करपाक आमी यशस्वी जातले आनी ताजे खातीर हांव काम करूंक लागलो. तातूंत पयलें इशू कितें आशिल्लो की काँग्रेसी बरोबर आमचें अलायन्स जातलें काय ना हातूंत प्रश्न आशिल्ले. काँग्रेसीन तांचो बाब दिनेश गुंडूराव जो डेस्क इन्चार्ज आहा ताणें हाजे पयलीं स्टेटमेंट काडला की वी आर टॉकिंग टू लायक मायंडेड पीपल एंड वी वील बी युनायटेड. ताजे मागीर स्टील पीपल हॅड डाउट्स. सो वी ऑल्सो मे हॅव हॅड अवर ओन डाउट्स whether this is being blessed from the top. The message has to come from the top. So what we have done, gone to Delhi and done, is that we have ascertained and confirmed that the alliance is being blessed from the top leadership of the Congress party. राहुल गांधीन कितें सांगलें तुमकां? Now Rahul Gandhi very clearly said that we have to look at the future. Past is the past and we have to come together to oust the BJP in Goa. This is seat sharing. This is what? What exactly? It's an alliance. Alliance is naturally seat sharing. कितले सीट तुम्ही मागला? ना सो तें जें कितें इंटिग्रिटी आहा पळय अशें आसूंक शकता की आमी जंय मागता थंय काँग्रेसीचो उत्सूक उमेदवार आसूंक शकता. आतां फॉर एग्जाम्पल फातोर्डानूच पळोवया आमी आतां. लेट्स टॉक अबाउट माय सेल्फ फर्स्ट. हांगाय काँग्रेसीक जाय उबे रावपाक तांचोय कोण तरी आसतलो. पूण हें जेन्ना मॅसेज तांचे रँक एंड फायलाक पावली तेन्ना तांचे ब्लॉक प्रेसिडेंटाचें रिएक्शन हांवें काल वाचलो की वी वेलकम इट एंड वी वील वर्क फॉर द गोवा फॉरवर्ड हियर. अशें आमचे कडेन थोडे ब्लॉक आहा जंय आमी काँग्रेसी बरोबर काम करपाक आमकां उत्सुकता आहा टू वर्क फॉर द काँग्रेस टू बीन देर. वी आर नॉट अवर्स टू इट. वी हॅव अ प्रेझन्स and we would like to work for the Congress. तुम्ही ऑलरेडी जे अनाउन्स केले कॅन्डिडेट that see that we will leave for another day. नाल्यार सगळे हे इंटरव्यूआन काबार जातले. सो खूब टायम आसा बट लेट्स इवॉल्व दीस स्टोरी. फर्स्ट थिंग इज माय काउंटर क्वेश्चन टू यू इज विल देर बी अ अलायन्स ऑफ काँग्रेस इन गोवा फॉरवर्ड? तुका कितें दिसता? लुक्स लायक बिकॉज इट्स ऑलरेडी No, looks like because of two things. One, because we have raised the hand. Huh. Two, because of such an attack that has immediately come from the B team, from the BJP. The BJP is trying to break one MLA of mine. जो आमदारान सोपूत घेतलो बोडगिनी वचून देव बोडगेश्वरा फुडें सोपूत घेतलो की खंयच्याच परिस्थितीन आमी ह्या BJP कडेन कसलेंच नातें दवरचें ना म्हणून. केन्ना इलेक्ट जावन येतकच तो इलेक्शनाचे पयलींच डिफेक्ट करपाक ताणें तयारी केली आनी ताका मॅसेज कोण दिता? पणजेचो आमदार दिता की कांय ना सोपूत बिपूत असले कितलेय सोपूत घेवपाचे कितलेय सोपूत खावून उडोवपाचे म्हणून आपूण अशें कितले दिता म्हणून. तो खंयच्याच पार्टीन भोंवपाचो उरूंक ना. सगळ्याक भोंवला तो. तशें तुमी करपाचें. जस्ट कीप फ्लोईंग विथ द टायड. देव बिव तें कांय ना म्हणून. पुणून गोंयची जनता हें पळयता. देवाचे फुडें सोपूत घेतिल्लो आनी हांव खंयचो रे? हांव साश्टींतलो मरे. म्हाका कोणें व्हेलो थंय? बोडगेश्वर व्हरून देव बोडगेश्वरा म्हऱ्यान आमी गाराणें घालप आनी सोपूत घेवप हें म्हाका व्हरपी कोण? हांव थंय कसो पावलो? म्हाका व्हरपी हेच न्ही. जे कोण गेल्या ताणीच म्हाका व्हेलो थंय. आनी तांचीच आयडिया ही की बाबा लोक जर कन्फर्म जातले लोकांक जर आमचे भितर कंप्लीट कॉन्फिडन्स येतलें की बाबा हे आनी केन्नाच BJP म्हऱ्यान वचचें ना जाल्यार हें करप म्हणून आमी. आनी हें केल्यार लोकांक सामकें एक गॅरंटी जातली म्हणून की हे सारके BJPचे विरुद्ध आसतले. आमी करुया. सो आमी केलें. आतां हेच वतात. एकलो गेलो दुसरो वचपाचो आहा.
कितें सो मागीर टू देव सम खंय उरलो तुका दिसता देव पळयना आतां हांव म्हणना हांव पळय देवाची भिरांत म्हणटा ती एडवर्टायज करूंक सोदना हांव फक्त म्हणटा जो त्या देवाक मानता जो मानता की हो आमी सोपूत घेवप म्हणल्यार आमचो एक कमिटमेंट टू अ कॉज टू एन आयडियोलॉजी विच इज एवर एंगर अगेन्स्ट एन आयडियोलॉजी विच इज एंटी गोवन एक गोंयकारवादी सरकार सावंतवाडी सरकार न्ही हो गोंयकारवादी सरकार हाडपा खातीर आमी देवा कडेन सोपूत घेतात आमी गाराणें घालतात हें सांगपी मनीस जर आज फुटूंक लागले म्हणून यू जस्ट सी this alliance has ruffled the BJP to what extent? They are making one poor, indecisive, upcoming politician a scapegoat, a sacrificial lamb. बोकडो करतात ताका व्हरून ताचें खेत्र करपाक. सो हांव इतलेंच सांगूंक सोदतालें की देवाक मानपी एक राजकारणी हो ह्या देवा फुडें सोपूत घेता आनी मागीर हें कितें सगळें सोपूत घेतला बितला तें सगळें विसरून जे पक्षा कडेन आमी कसलोच संबंद दवरचे ना अशें म्हणून देवा कडेन जें आमी घराणें घाल्लें तें विसरून ते पक्षान जॉयन जावंक सोदता म्हळ्यार हें खंय पावलां कोण करूंक लायता हें करूंक लायता BJP कित्या खातीर जो आमी हात वयर काडला पळय तो हात वयर काडला तातूंत ते भिल्या तांकां क्लियर कट कळ्ळां की सरकार जाता म्हणून आनी ही BJP म्हळ्यार आज कितें उरल्या हांव म्हणटा ती भ्रश्टाचारी जनता पार्टी ही BJP सामकी जाल्या ही बेमान जाल्या ही सारकी रेपिस्टांची पार्टी जाल्या ही गांजा पार्टी म्हणून आमी सांगल्या सो तांकां दे आर मोरली करप्ट तांचे आनी कांय उरूंकूच ना आज BJPची स्थिती अशी जाल्ली आहा की जें कमळ तांचो जो सिंबॉल आहा जाका खरें तशें आमी एक म्हळ्यार धार्मीक पसून ताका एक म्हत्व आहा तें कमळ मेळ्ळें जालो सारकें म्हळ्यार गोंयांत इट इज नो लॉंगर दॅट BJP इट इज लायक एनी अदर पार्टी सगळे कोण चोर आहात ते सगळे एक जाल्ल्या जांकां घरा 2012 धाडिल्ले ते आतां नवे रुपान एक नवी टेंट घालून BJP म्हणून बसल्या आनी हें कमळ मेळ्ळें जालां म्हणून तांणी 2 फुलां हाडल्या हांव इतलेंच सांगूंक सोदता तुका गोंयचे जनतेक कळूंक जाय की दोनूय फुलां ही एकूच आहात कमळ आणि कमळ आनी ही 2 फुलां एकूच आनी दोनूय फुलां गोंयकारांक फटोवपाक आयली गोंयकारांक गोंयकारवादी सरकार जाय गोंयकारांक गोंयान डिसिजन घेता तसो सरकार जाय आनी गोंयच्या बऱ्या खातीर सरकार जाय दोगूय जे आयल्या हें गोंयकारांक जें कितें जाय तें तांकां मेळचें न्ही म्हणून करपाक आयिल्लें आहा आनी ताजे खातीर तांचे कडेन भरपूर संपत्ती ते घालतात साम दाम दंड भेद सगळें ते करपाचें आहा आमचें राजकारण पेड्ड्यार जावपाचें आहा डायरेक्ट मलायनिंग ऑफ इंडिविज्युअल्स लोकांची नांवां घेवन तांचेर गाळी घालप पेपरार एड घालप भितर लिफलेट घालप फुडलें जातलें म्हणटा तें वायलन्स वील स्टार्ट कमिंग इन Are you anticipating violence? 100%. फाल्यां तर म्हजेर पेंट मारूंक लागले आनी म्हजेर नांवां घालूंक लागले कितें म्हजे वर्कर उगी रावतले मागीर म्हजे वर्कर कोणाचेर एक्शन घेतले हांचे कडेन वर्करूच ना हांचे सगळे इम्पोर्टेड आहा हे येवन भायले लोक येवन बॅनरां मारतात तांकां जर दिले धपके मागीर कितें जालें मागीर हे भायले हाडटले जे वचून पोस्ट पोल वायलन्स म्हूण चालू आहा ते हांगा प्री पोल वायलन्स जातले थंय पोस्ट पोल चालू आहा So you're anticipating. I anticipate this and I feel that we have to think of Goa for posterity. We can't allow our culture to be sullied. We cannot see this is a western state. We just cannot import an eastern state here and have a British East India Company approach. Everybody has to merge with us. We are Napoleon Bonaparte coming to conquer. अशें जावंक जायना तें पळय सगळ्या राज्यांक तांचें अस्तित्व आहा आनी हे अस्तित्वान तांचे पक्ष आहात तांचे भितर वी आर युनिटी इन डायवर्सिटी मरे वी आर ऑल डायवर्स वी कॅनॉट बी युनिफॉर्म वी आर नॉट एन आर्मी की सगळ्यांनी येवन तिका सलाम मारूंक जाय वो आनी कोणाक सलाम मारूंक जाय बीग लिडर म्हण नो बीग लिडर आवर लिडर्स आर हियर वी हॅव टू थिंक ऑफ गोवा आनी गोंयांत विकल्प गोंयांतूच तयार जावंक जाय
भायल्यान मॅन्युफॅक्चर्ड विकल्प, मॅन्युफॅक्चर्ड ऑल्टरनेटीव, वी आर द ओनली ऑल्टरनेटीव म्हणून मोवा मोहित्रान कितलेय बरे इंग्लिशीन उलयलें, हाजो अर्थ असो जायना की तें खरें जाता. ओके, लास्ट क्वेश्चन बिफोर वी एंड. सीएम फेस दितले आता तुम्ही अलायन्स का ते अजून डिसाइड निटिग्रिटी इज अ पार्ट काँग्रेस पार्टी, हांव तुका म्हणटा की काँग्रेस पार्टी इज द पिवट ऑफ दीस अलायन्स. दे आर द सेंट्रल पार्टी. नाव दे हॅव देअर ओन वेज ऑफ डिसायडिंग थिंग्स. सो आय कॅनॉट स्पीक फॉर देम. बट Chief Ministerial face is not a non-Congress person. It is a Congress-led alliance. सो सीएम्स फेस विल बी It is a Congress-led alliance, and they have their own ways of deciding who the person is. And I think that is a question best answered by them. You have to direct it to them. I cannot speak for them. सो विजय सरदेसाई विल नॉट बी काँग्रेस फेस फॉर. I'm having a party of my own, and I'm a minor partner. See, हांव केन्नाच मुख्यमंत्री जावपाक, maybe I am seen as a face, maybe because I am vocal or having age on my side, but I have never pushed myself to become the chief minister or to become anything for that matter. I certainly pushed myself to become an MLA, and I became an MLA दाम बाबाच्या कृपेन, रोजार सायबिणीच्या कृपेन, लोकांच्या आमच्या फातोर्डेकारांनी एक ओपोजिशनान उलोवपा खातीर मनीस धाडलो, आवाज उठोवपा खातीर. वेन देर वॉज अ क्लियर कट वेव इन 2012 फॉर पर्रीकार, जेन्ना एक मायनॉरिटी म्हळ्यार मुस्लीम कम्युनिटीचो कॅन्डिडेट आसतना मुस्लिमांनी म्हाका मतां मागली, आनी हांव हें सगळें विसरूंक शकना. तांच्या खातीर म्हाका एक लिडर आनी एक असेंब्लीन आवाज म्हणून धाडलो तें. तेन्नाच्यान हो आवाज तांचो आनी तांची मान केन्नाच सकयल पडूंक दिवचो ना, हें हांवें तकलेन धरून हांवें आवाज उठयल्लो आहा. पूण ताजे फुडें हेंच पोजिशन जाय, तेंच जाय अशें म्हाका केन्नाच, इट हॅज नेवर कम टू मी दॅट की बाबा हेंच जाय म्हणून. आता पूण एट द सेम टायम आय विल स्पीक आउट फॉर इश्यूज दॅट कन्सर्न गोवा एंड गोवन्स, एंड आय विल नेवर कॉम्प्रोमाइज इन इट. ओके, देव बरें करूं तुम्ही वेळ दिलो म्हणून. ह्या आशिल्ली पयली मुलाखत जेन्ना अलायन्स डिक्लेअर जाल्या ताचे उपरांत विजय सरदेसाय यांची सगळ्यांत पयली मुलाखत. ते म्हणटा की TMCचे जे तरेन वागणें चल्लां तें पळयत जाल्यार भाजपाची बी टीमी प्रमाणे वागता, कारण तांकां दुखपाची गरजूच ना. कारण अलायन्स जर एंटी BJP अलायन्स जाता जाल्यार प्रत्येकान खूश जावपा जाय, कारण BJPक डिफीट करपा खातीर स्वताय TMC म्हणटा की गोंयांत आयिल्ली आसा. दुसरी गजाल, अलायन्स जातलेंच काँग्रेसी बरोबर. काँग्रेस सीएम फेस वूड बी a Congress decided person, that is a Congress candidate or Congress face leader would be a CM's face. आणि अलायन्सा बद्दल आनी डिटेल जाणून घेवपा खातीर परत मेळटले तांकां, बट नॉट एट दीस पॉयंट ऑफ टायम, बिकॉज ही सेज दॅट थिंग्स आर येट टू बी डिस्कस. तुम्ही पळयतात, देव बरें करूं सर तुम्ही वेळ दिलो म्हणून. तुम्ही पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. आवर चॅनल पार्टनर्स आर RDX Goa, our production partners are goaviolin.com. Keep watching us.